भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जाण बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव थीर सत मानतां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानतां. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर्व सतां हांव सत मानतां आनी उसारतां, कित्याक तूं सासणीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें तीं उगडापी केल्यांत. तूं फटयनाय वा फटवून पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोंक आनी मरोंक हांव खोशी व्हरतां. आमेन.